Chemisanत मारिया आगुस्ता डिकोस्ताक 3 वर्सां भरतात तिका जेजूच्या जीवनपणाची भागीदार कर म्हूण तिच्या आत्म्यापासत मागुया. कार्लोस आगोस्त वेगस सांतिस्मो बार्डो तो ताची 70 वर्सां भरतात जल्माची. आनी मार्टीन डिकुनाक 80 वर्सां भरतात. तो तांकां दोगांयकूय आमच्या मागण्यांत दवरुया. तांकां बरी भलायकी आशिर्वाद आनी देवाचो सुभाग कृपा मेळूंक मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे मिसाचे भेटेंत फावो ती पुरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उडकून घेवया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोडपदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तळ्यान विचारून वायटांतल्यान आनी बरें सोडून हांवें सायडीक पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासून सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सरपददार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्त्यांच्या जिविताक पळोवूं. आमेन. प्रार्थुया. सरपददारा सस्त्यांच्या देवा तुज्या पुताक आपल्या घरांत स्वागत दिवन ताका सत्कार सन्मान करूंक भाग्यवंत मार्ताक तुवें फावो केले. तिची देख घेवन आमी तशेंच हेरा मनशां सगळे जेजूक देखून सुस्तायेन ताची सेवा करूंक आनी अशें सर्गार तुजे मोहिमेंत स्वागत जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशीन तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक जियेता आनी राजभर चलयता सस्त्यांच्या सस्नान. आमेन. भाग्योन जुवांचे पयले चिटीवेलें वाचप. म्हज्या आपुरबायेच्या भुरग्यांनो एकामेकाचो मोग करुया. कित्याक मोग म्हणल्यार देवा करचो आनी जो कोण मोग कोत्ता तो देवा तावन चलमला आनी देवाक वळखता. जो कोण मोग करिना ताका देवाची वळख मेलूंक ना. कित्याक देव म्हणल्यार मोगूच. आपल्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां जिवीत मेळचे खातीर देवान ताका संवसारान धाडलो. हातून देव आमचो मोग कोत्ता म्हूण उगडापें जालें. हांव मोग म्हणटा तो हो. आमी देवाचो मोग केला तो न्हय पूण देवान आमचो मोग केलो तो. आमची पातकां नाटक करूंक बोली कसो आपल्या पुताक धाडून मोग दाखयलो तो. म्हज्या प्रितीच्या भुरग्यांनो
देवान जर आमचो इतलो मोग केलो, आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. देवाक कोणेच केदींच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देव आमचे सवेंची येता आनी ताचो मोग आमचे सवे सोपुनायक पावला. ताणें आपलो आत्मो आमकां दिला. हे कुणे वरवीं आमी ताचे सवेंची येता आनी तो आमचे सवे जियेता म्हूण आमकां कळून येता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो तारोक कसो धाडलो म्हूण आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयलां आनी हाची आमी गवाय दिता. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हूण मानून घेता ताचे सवे देव जियेता आनी तो देवा सवेन जियेता. जो कोण जेजू देव आमचो मोग कोत्ता, हो मोग आमी ओळखून घेतला आनी ताचेर आमी विस्वास ठेवला. देव म्हणल्यार मोगूच. जो कोण मोगान जियेता तो देवा सवेन जियेता आनी देव ताचे सवेन जियेता. देवाचें उतोरें. देवाचे मोडूकार. आमचो जबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सुरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. सगळीं म्हणुया. चाकून घेयात आनी पळयात सुरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. सगळ्या वेळार सुरेस्पोराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सुरेस्पोरा सवे म्हज्या आत्म्यांक वळवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. सबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सुरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. म्हजे संगाती सुरेस्पोराची कित्ती गाजोयात. एका ताल्यान सगळीं ताचें नांव वाखाणुया. सुरेस्पोराक हांव आशोवन सोदतां. तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवाडटा. सबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सुरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. ताच्या सेवकां भोवती वेळो घालून सुरेस्पोराचो दूत तांकां राखून दवरता. चाकून घेयात आनी पळयात सुरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. ताच्या गोपांत आसरो सोदता तो मनीस बागी. सबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सुरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. ताचे दोळे रावून रावात. तुमी संतोशान मुरगोट्टेल्यात. तकली पोंदाक घालूंक तुमकां कदींच पडचें ना. दोलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सुरेस्पोरान जाप दिली आनी सगळ्या आकांतांतलो ताका निवाळलो. सबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सुरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. भोगतांनो सुरेस्पोराची भक्ती करात. ताची भक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. तोन्या शिवा पर्यान उपास तापास काडचो पडटा, पूण सुरेस्पोराची वाट पळोवन आसात तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. सबाब. चाकून घेयात आनी पळयात सुरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. उदकार उबी रावया. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora. कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतल्यांव म्हणटा सुमी. Soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora, soy sorvesvora. Sorvespoor तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Ojma tuka sovia.
जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाची एके बायलेन आपल्या घरांत ताका सनीमान केलो. तिका मारिया म्हणलेली एक भयण आसली. ती सुमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांयां लागीं बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटींनी भारी हारपीट जाताली. ताच्या फुड्यांत येवन तिणें म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हजे भयणीन म्हजेरूच सोडलो म्हूण तुका कांयच पडूंक ना? हे आनी हात बोट घाल म्हूण सांग तर तिका. आनी परती पाडून सुम्यान म्हणलें, मारता मारता, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका, पूण थोड्योच वस्तू वो एकूच गरजेची. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. Wakari tuka Krista. इंग्लीश भाशेन अशें म्हणटा, मॅनी हँड्स मेक वर्क लायट. जेन्ना सुबेज वो अदीक लोक हातपट घालता कितेंय करपाक, तेन्ना वावर हळू जाता आनी बेगीन काम सोंपता. आनी आमकां कितें गरज तें जावं जेवणाची वा दुसरी वस्तू तयार मेळटात. जायते फावटी चड काम आसल्यार आमी वेळ सरता आनी रांदप तशेंच उरता. मागीर आमी चिंतता कितें करुया. मागीर ती म्हणटात आमी हॉटेलान वचुया, थंयसर जेवण आमकां मेळटलें, दुडू मात फारीक करूंक जाय. पळय, घरांत वा भायर खंयसरूय आमी जेवण व्हरता. जावं भुरग्यांक मिड डे मिल्स अशें आतां शाळेंत मेळटात. जावं आमी वावराक वेता थंयसर टिफीन घेवन वेता आनी भाशेन आमकां धास्ती ना. जेवण आसा, वावर बरे भाशेन करता आनी जेवणाचो वेळ लंच ब्रेक पडटा तेन्ना कित्याक हाडलां तें खाता आनी आमची भूक मारता आनी फुडलो वावर करूंक आमकां शक्ती घोटाय जेवणाची मेळटा. आयज जेजू म्हणटा, मारता मारता, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका, थोड्योच वस्तू गरजेच्यो. मारयेन बरो तो वांटो विचून काडला. आमकां कोणी दिसतलें मारिया आडशी, ती काम करूंक सोदिना, देखून जेजू आयला म्हूण तिका नीब मेळ्ळें ताचेशी बसूंक आनी सुसेगाद रावपाक. मारता बाबडी, जेजू आयला, ताका जेवण दिवंक जाय, मानाचो सोयरो तो, ताका आपयला, तो आमचो इश्ट, बरें जेवण करूंक जाय. सरपोतेल, वासाद, क्रॉकेट आनी हेर वस्तू इतले करपाचे आसात ती कशे जातली, देखून ती वचोन शेण करता आनी म्हणटा, मारयेक सांग वच आनी हातबोट घाल म्हूण, म्हाका आदार दी म्हूण, जाय तें काम उरलां करपाचें. तेन्ना जेजू म्हणटा, मारता मारता, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका, थोड्योच वस्तू गरजेची, मागणें गरजेचें. जेजूक वेळ दिवप म्हत्वाचो. जेजूची बसप एक श्रेश्ठ करणी. मागणें हांव करतां, मागणेक हांव वेळ दितां. पवित्र सभेचे कुटुंबाचे मागणें आसा. जायती आमची भाव भयणां मिसा आदीं येवन हे मागणें करतात, स्तोत्रां उच्चारतात
गायनां करतात, देवाचे उतर वाचतात, मागणी करतात. हे भाशेन आमची पवित्र सभा मागण्यांची म्हूण आमी हे मागणे चुकयना. मागण्याक वेळ दिवया. आमी करचो आहा तो वेळ मोगान, सेवे मोनान, उदारपणान करुया. ल्हानांतल्या एकल्याक केल्ले म्हाका पावले म्हणटा जेजू. उडोवक पाडूक आसलेलो परदेशी विशीत मनीस जावन तो गरजेक सांपडला जाल्यार ताका आसरो, ताका न्हेसूंक पांगरूंक, ताका जेवण आमी दिता तेन्ना जेजूक ते मानता आनी ताका पावता. असल्या मनशा सगळे जेजूक पळोवया आनी उदार जावन सेवा चाकरी निंगा हुस्को धरून देवाक मानते जावं हाचे मिसाल मागया. बेठोनंग आमी गायन गावया. सी 30 आनी 9, उंड्या आनी सोऱ्या बोरी, पान 40 आनी 5. सी 39, पेज 45. उंड्या आनी सोऱ्या बोरी तुका बापानी रोतोरी आमकां दिता जेजू बोरी आमकां दिता जेजू बोरी बाप्पा आमची धीर गोडदाना जेजूचे वास रोखोन जावदी सगळ्या गांवकार भुरग्यांक तुज्या जेजू सदांची रावदी बाप्पा आमची धीर गोडदाना जेजूचे मास रोखोन जावदी सगळ्या गांवकार भुरग्यांक तुज्या जेजू सदांची रावदी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें मिसा बलिदान चड पोदविदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेंत आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन बापा भाग्योत मार्ताचो उगडास करून तुजे मोहिमेच्या मनाक हो वाखाणणेचो येवन आमी तुका नम्रतायेन भेटयता. जशें तिची मोगाची सेवा तुज्या पुताक मानवली तशें ह्या बलिदाना बरोबर आमचे जिणेची सेवा तुका मानो. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपोतदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काडले आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं पवित्र सभा नव्या बोडान भरताय. तुज्या विस्वाशी मोगाची तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सडवेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यान आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतान भक्त संगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता.
Tovi, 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 Tovarazzo sorbis mortum, Sorgani sosar, olea ducea voi Roma, Usorgi, Usorgi, Usorgi duca soisor, Sorbis moraci navi, Getata casor, Usorgi, Usorgi, Usorgi duca soisor. बापा खरोच तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सत्संग वेचचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन पासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसात समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच तांणी कास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खोराचें रगत. हातकंचें बगसणें मेलच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोतलें हे म्हज्या उगडसाक करात. भावार्थाचो गुरपुरगो तुया तुझ्या कुर्सानी बुरोची बडबडा पूर्वी तुवें आमकां सोडली सोम्या संवसाराच्या सोर म्हणणारा आमची सोडवण कर. बापा जेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवेताचो उंडो आनी सडबणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेवची कुळान रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमीचेर वीस जालेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बाबा साहेबा फिलीप आमचे बी साहेबा आनी सगळी याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. सर्वेश्वरा तुजे चाकुनी मारिया अगुस्ताची काकूट कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली बावतिजमांतल्यान जेजू बरोबर ती मेली तशेंच ताचे बरोबर ती आतां पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बामणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजे पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय आसलेल्यांची आपआपल्या घरांनी रावन ह्या मिसा भेटीन वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाची आनी आमचे माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन जुजे भाग्यवन दोंडूत आमचो आस्कारी भाग्योन मिगेल मार्ता मारिया आनी लाजरूस आनी सोर काळी तुका मनवल्यान ते सगळे भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
Jesu gorvim, Tia Jesu sangata, Tia Jesu tai. O vitrat mea cea ekpornant, Sărpot vedar bapa, Sărvandonani voivotuca, Sasna cea sasna. Amen. आमच्या सर्वांची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत आसा. आमचो दिसपटो गिरायक आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वाईटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. संगीच्या सुखान आमच्या संडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी मोरमाशें तेकता. तर आमकां तुज्या उदका खातीर सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भोंवताची दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी पोरमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजभर चलयता सस्नाच्या सस्नन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी बोगसून शांती दी. ही देव शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुमिया शक्तीचे म्हाका पळोवना, तुज्या एका चित्रान म्हाका जेजूक आमच्या काळजान शेवताना आमी गायन गावुया. D40:7 जुई प्रिती मोग वस्ता 5:70 आणि 5. D47 पेज 75. जुई प्रिती मोग वस्ता तुही देवाची रासा. जुई प्रिती मोग वस्ता तुही देवाची रासा. एकटांय गेल्या देखीना आमकां जेजूच्या मोगान. जेजू आमचे दारसो आलोरानी मोळते बोट. जुई प्रिती मोग वस्ता तुही देवाची रासा. जुई प्रिती मोग वस्ता तुही देवाची रासा. जिव्या देवाची मिरान ताचो मोग आमच्या काळजान. तोर मोऱ्या मोलान कोची
प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, ह्या योजनान तुवें आमकां दिलाय त्या जेवच्या कुडी रक्ताच्या जेवणा वरवीं आमचे काळीज ओतीर चंचोल वस्तू तावन मेकळें करून ते गरजेचे एकेच वस्तूचेर तुज्या मोगाचेर दवरूंक आमकां बोळडी आनी बागोवंत मार्ताची देख घेवन ह्या संवसारांत आमच्या जण एकल्याच्या आपोवण्या प्रमाणे तुजी सेवा करून सासणांक तुजे मोहिमेंत भागी जावंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वपदविधार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जियोंक तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया. E12 तुझे उपकार दोनया कशे बादयतले हांव. पान 204. E12 पेज 84. तुझी बरे बोळा कशी रियाळटल्या तुजो कोणी कसो दिसतल्या तुझी बरी मोयमा कशी बळयतल्या तुझे उपकार दोनया कशे बादयतल्या स्वर्गानी सोसा उजवाडाची मोत्या राशुराधारी तुवें आमकां दिल्या शास्त्राच्या शास्त्रांत गायता तुजी मोहिमा तुजी बरे